हांव आतां गोंयच्या स्पिकराक फोन मारता, तो गणेश गांवकर एसटी समाजाचो स्पीकर जाला. सगळ्यांनी ताका वेलकम केल्लो जेन्ना तो स्पीकर जाल्लो तेन्ना. आनी म्हाजेर किंग लेजिस्लेटर म्हाजेर जो अन्याय केल्लो आसा तितूंतल्यान म्हाका हांगा हाडलो, ओडून सकयल हाडलो. हांवें ऑर्डर फक्त दिताली कितें ऑर्डर आसा. आमी ऑर्डर घाल्ली जाल्यार हांव येतलो आनी हांगा सगळ्याक म्हाका लागला फाटीं बिटी. हांव मुद्दम विचारता, आर्टिकल 194 आमकां प्रिविलेज आसा, पावर आसा. आयज हो विशय ताणें मस्तीपणां करता, तुमी सोसून घेता, म्हाका विचारपाचें आसा. हॅलो दोतोर, हांव हांगा प्रोटेस्टाक बसलो एसीपी. ओके 39A अगेन्स्ट. आनी 39A अगेन्स्ट आमच्या सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकसंख्येक ट्रायबल जी एरिया आसा थंय आमचे लँड यूज चेंज करता. आख्खे आमचे दोंगर जे आसात ते कन्वर्जनाक काडलेले आसा आनी सगळे ट्रायबलांतले जमनी खातून काबार करून भायल्यांक दिता. सो ताका लागून हांव आमच्या ट्रायबल भोवसंख्येक पांयाचे लोक जे आसले आनी ट्रायबल समाजाचे लोक सगळे येवन आमी PCB डिपार्टमेंटान विचारपाक येयल्ले. तेंच्यांनी काल आमकां सांगलें की नोटींग धाडटा रिवोकेशनाची आनी आमी थंय रावले. सांज पर्यंत दिता म्हणून आमकां सांज पर्यंत तेंच्यांनी दिवंक ना. आमी ताका लागून रातभर PCB डिपार्टमेंटान रावले. आनी आयज आमकां सकाळीं आतां येयले, आमकां कांयच कांय सांगूना. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा. म्हाका येयले थंय पुलीस फोर्स येयले आनी मामलेदार येयलो आनी म्हाका थंयच्यान डिटेन केलो आनी घोसडोवन वयरसून सकयल हाडलें. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा तुमचे कडेन की तुमी तांकां ऑर्डर कितें दिल्ली म्हाका ओडून हाडपाची. हां, तुमी तांकां कांय ऑर्डर दिवना. हय ना कितें आसा, हय कितें आसा, आमी बहुजन समाजाचे लोक, आमकां ह्या मातयेचो अभिमान आसा. ह्या मातयेक लागून आमी झूज दिला. आमी कश्टकरी समाजाचे. आमचेर आयज असो अन्याय जाता. हांगा आर्टिकल 194 आसा की पावर समज स्पिकरा कडेन वचपाक जाय की समज खंयच्या आमदाराक आयज अशें जालां, म्हाका घुसडोवन हाडला, म्हाका स्कूल फाटीक बिटीक लागला, म्हाज्या हातीक लागला, सगळ्याक लागला. सारको वयरसून सकयल स्टेप्सा वयल्यान कसो क्रिमिनलाक बसून मर्डराक बसून अशें हाडिना. तांकां बसून वरात अशें वयर सकयल करून हाडटा. कोणाक मारला बिल्ला तांकां वखलां बिकलां घालून हाडटा. आनी आयज म्हाका तेंच्यांनी घुसडोवन सकयल हाडला. आनी ट्रायबल सगळे लोकांक बायलांक मारल्या, बायलांक ओडून हाडल्या. आनी सगळे आमचे ट्रायबलाचे भाव भयणी आसा तांकांय मारल्या. आतां आमी कितें करपाचें? आयज 194 हांवें आतां जेन्ना चॅक केलें, आर्टिकल 194 सांगता की पावर तुमचे कडेन आसा 40 दीस जेन्ना एसेंब्ली बिफोर आर आफ्टर एसेंब्ली 6 तारखेक आमची आसा. आनी ह्या एसेंब्लीचेर पुलिसांनी ते म्हाका ऑर्डर कांयच दाखयना. हांव तुमचे कडेन म्हाजो प्रिविलेज तुमचे कडेन घालतलो. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. हय, हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालता. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. आमी बारीक समाजाचे लोक आयज आमकां बारीक समाजाच्या लोकांक अशें घसडून हाडटा आनी उरला कितें गोंयांत? आमी कितें करपाचें? आयज लोक रडटा, हांगा जाणटी बायलां रडटा बाबी. ती काल एकटी बायल रातची बरी ना जाली, तिका हांवें धाडली हॉस्पिटलांत. पूण आमी मरपाचें हांगा येवन. अरे हांवें फक्त एकूच दितालो, ऑर्डर दाखयली जाल्यार हांव उगी भायर सरतलो नासलो. ऑर्डर तरी दाखया तूं. हांव आमदार एक, म्हाका उखलून डायरेक्ट उखलिलो, ऑर्डर पासून सांगूना. सो हांव म्हाजी तेंच म्हणटा हांव. तुमी म्हाका हांवें इतलें केन्नाय रिक्वेस्ट करता, तुमी म्हाका न्हू शकता, हांव तुमचें आयकता. तेच हांव तुमकां आतां आग्रह करता, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, बींग अ स्पीकर हांव तुमकां लेटर बरयता. हे जे म्हाजेर अन्याय जाल्लो आसा हेजेर एक्शन घेवपाक आनी प्रिविलेज जो म्हाका आसा पावर बींग अ MLA हेच की तुमी मानचें. आनी म्हाका हय आनी हांव आनी म्हाका ना हांव तुमकां मेल धाडटा आनी कलेक्टरा कडल्यान तुमी रिपोर्ट घेया की म्हाका कसो तेंच्यांनी हाडला तो, कित्याक लागून. बरें, थँक्यू. आतां स्पिकरा कडेन हांव उलयला. स्पिकरान क्लियर तुमच्या फुड्यान सांगला की ताका कांयच खबर नासलें म्हणून म्हाका डिटेन केला म्हणून. आतां ही जबाबदारी ह्या डिपार्टमेंटाची आसली, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची.
जावं पुलीस फोर्साची आली की तेंच्यांनी स्पिकराक पळोवपाक तरी झाले तो म्हणटा आपणाक कांय खबर बसून ना हे तुमच्या फुड्यान जाला हांवें काय लिपोवन उलोवंक ना सायडीक वचून उलोवंक ना तुमी ज्यो ऑर्डरी दिल्या पळय होम मिनिस्टर सीएम आसा काल फोन घेयनासलो एकूय विश्वकर्मा आतां फोन घेयना कापत आतां फोन घेया मरे हांव सीएमाक आतां फोन मारता पळोवया फोन घेता काय ना तो हॅलो दोतोर तुम्ही म्हाका डिटेन करपाची ऑर्डर दिल्या ना हांव स्पिकराचेर घालूनच उलयता कित्याक म्हाका घोसडून ना ना म्हाका ऑफिसांतल्यान वयसून सकयल स्टेप्सांच्यान झुडून हाडला ह्या पुलीस तुमच्या पुलीस फोर्सान ना रिक्वेस्ट न्हू म्हाका वयसून सकयल हाडला हांव आतां स्पिकरा कडेन विचारलें तेंच्यांनी ऑर्डर दिल्या कित्याक आर्टिकल 194 म्हाका प्रिविलेज एंड पावर आसा बींग एन MLA म्हाका ऑर्डर दाखयनासतना ह्या मामलेदार आनी PI ह्यान बाकीचे सगळे पुलीस फोर्सान ओडून हाडला आनी आख्खे ST आमच्या ट्रायबल लोकांक आनी आमी बहुजन समाजाचे भंडारी समाजाचो जो सगळ्यांकून चड समाज आसा गोंयांत ह्या समाजाच्या लोकांक ओडून हाडला घोषणून हाडला हांव भंडारी समाजाचो याद धरा इतलेंच सांगता तुमकां भंडारी समाजाचो हांवें केन्ना पळय हांव सदांच कॉपरेट केला तुमचे कडेन सदांच हांवें तुमकां हे 39A तुमकां बरोवन दिल्लें ह्या विश्वजीत राण्याकूय बरोवन दिल्लें हे सगळ्यांक बरोवन दिल्लें की हे फाटी घेया म्हणून आमचे गांव काबार जाता आयज तुमी GMC नाके 70च्या लोकांक भरले आमी ओगी रावले पूण आयज हो अन्याय आमचेर केला आनी हो म्हाजो प्रिविलेज म्हाजो स्वताचो प्रिविलेज बींग अ MLA असेंब्ली चालू 40 दीस वयर सकयल बिफोर ऑर आफ्टर 40 दीस म्हाका हें करूंक शकना स्पिकराची अप्रुवल घेवचो पडटा अप्रुवल घेयनासतना तुमच्या ऑर्डरीचेर हेंकां तुमी ऑर्डर दिल्या काय ना इतलेंच तुमी म्हाका सांगा ना तुमी ऑर्डर दिनासतना कशें येयले तर ते तुमी म्हाका ऑर्डर कितें दिल्यात ती सांगा पळय आतां हें कितें चल्लां पळया 1 आनी 2 मिली भगावात म्हळ्यार एकटे जावन हे कशें चल्लां आमकां खबर ना इन्क्वायरी करता आमी केन्ना आमी सदांच कॉपरेट केला आमी इतले मुवमेंट केले सगळे मुवमेंटाक कॉपरेट केले आमी कितले फावटी फोन मारले कितले फावटी ट्राय केलो की बाबा हें सॉल्व करचें म्हणून पूण हेंकां तें सॉल्व करपाचें ना आयज आमच्या समाज बारीक समाजाक मारपाक सोदता तोपून सोरी तोपा सोरी जाल्यार आमकां आनी मारून उडया जितेत म्हणल्यार आमची शेतां दवरूं नाका आमचे दोंगर दवरूं नाका आमची घाटां दवरूं नाका कांय दवरूं नाका ह्या सगळ्यांक दिल्लीकारांक भायली लॉबी येता तांकां सोंपया विकया आमचे आमी हांगा गरीब लोक कश्टकरी लोक पळया तुमी तेंची हालत बाबड्यांची पळया ते म्हाका काल सांगताले तांकां भायर काडा म्हणून हांवें तांकां सांगलें हांव रावता भायर म्हणून आमी रावपाक शकता आमकां ते फुटपाथेर न्हिदयला ह्या सरकारान आनी ह्याच सरकारान मागीर एक्शन घेवची पडली कित्याक तेची इनलिगल आसली आनी हे बसून तेंची इनलिगल आसा हे 39A जे हाडला ते टोटल इनलिगल आसा आनी हे हाडून आयज ते दाखयता रिक्वेस्ट करपाक लागले तो ती रिक्वेस्ट प्रेस भावा भयणांनी पळयला प्रेसान पळयला काय ना लोकांनी पळयला काय ना कसो ओडून हाडला तो रिक्वेस्ट कितें गेली फक्त ती चाललें तूं भायर वयता काय ना आनी ताका सांगलें ऑर्डर दाखय म्हाका शो मी द ऑर्डर खंयच्या कायद्याचेर म्हाका काडटा आमी अनपड गंवार आमी रस्त्यार पडल्या निवडून येयल्या लोकांनी मतां मारल्या आमकां मतां मारून निवडून हाडला कोणाक पयशे दिनासतना मतां मारल्या तुमच्या भशेन साडयो वांटूंक ना पोटल्यो वांटूंक ना तुम्ही जे पैसे वाटतात तसे आम्ही वाटूंक ना पैसे दिसता लोकांनी मतां मारून हाडल्या आनी तो अन्याय आमचेर करता तुम्ही या बहुजन समाजाच्या लोकांचेर करता या भंडारी समाजाच्या लोकांचेर करता तुम्ही ST समाजाच्या लोकांचेर करता हो अन्याय आमचेर करपाचो अरे खंय गेले ते जे उलयता व्हडले व्हडले असले विंग तसले विंग कसली विंगार ही विंग घेवन आमकां सोंपोवपाचे आयज गोंयकार म्हणून आमी युनायटेड रावपाक जाय आमी समज युनायटेड रावना गोंयकार म्हणून हे अशेंच आमकां जोरून जोरून मारतले जिवे जिते मारतले हांकां ऑर्डरी सोडून पुलिसान